नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आज मध्य प्रदेशांतल्या धारांतल्यान देशव्यापी स्वस्थ नारी सशक्त परिवार अभियान आनी 8व्या राष्ट्रीय पोषण महाशिबिराचो शुभारंभ केलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या 75व्या वाडदिसा निमतान वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन केलें. भारताचें संरक्षण दळ चड बळिश्ट जालां. प्रधानमंत्री मोदी हांणी पाकिस्तान आनी हेर राष्ट्रांक घर में घुस के मारेंगे असो संदेश दिला अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश चवडकार हांणी आज काणकोण तालुक्यांत स्वस्थ नारी सशक्त परिवार मोहिमेक सुरवात केल्या. शार उदरगत मंत्री विश्वजीत राणे हांणी स्वच्छता ही सेवा 2025, पीएम स्वनिधी योजना आनी पीएम AYU 2.0 अंगीकार 2025 अधिकृत उक्तावण केलें. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आज मध्य प्रदेशांतल्या धारांतल्यान देशव्यापी स्वस्थ नारी सशक्त परिवार अभियान आनी 8व्या राष्ट्रीय पोषण महाशिबिराचो शुभारंभ केलो. प्रधानमंत्र्यान जिल्ल्यांतल्या भैसला गांवांत देशांतल्या सगळ्यांत व्हडल्या पीएम मित्र उद्यानाचो बुन्याद घाली. तशेंच मातृवंदना येवजणे खाला 15 लाखां वयर बायलांक अर्थीक मजत दिली. राज्यांतल्या आदिवासी वाठारा खातीर आयोजीत केल्ल्या आदी सेवा पर्वाचे उक्तावणूय केलें. आरोग्य नारी सशक्त परिवार अभियाना खाला आयोजीत जावपी भलायकी शिबिरांनी बायलांक स्वताची चांचणी करची असो उलो प्रधानमंत्र्यान मारलो. ह्या उत्सवात विकते घेतिल्ले सगळे भारतात तयार करचे अशें प्रधानमंत्र्यान सांगलें. वेपाऱ्यांनी आपूण विकतात ते सगळे भारतीय आसा हाची खात्री करची असो उलो तांणी मारलो. तुमी जे कितें विकते घेतात ते भारतात तयार करचे अशें प्रधानमंत्र्यान सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींचो आयज 75वा वाडदीस. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींक तांच्या वाडदिसा निमतान निरंतर भलायके खातीर आनी खोशये खातीर शुभेच्छा दिल्या आनी आशा व्यक्त केली की तांचें दूरदर्शी फुडारपण देशाक प्रगती आनी समृद्धीची अभूतपूर्व उंचाय गाठपाक प्रेरीत करतले. केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी प्रधानमंत्र्यांक तांच्या 75व्या वाडदिसा निमतान शुभेच्छा दितना म्हळां की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे आज जगांतले सगळ्यांत लोकप्रिय, परिवर्तनकारी आनी विश्वासार्ह फुडारी आसात. मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या फुडारपणा खाला स्वस्थ नारी सशक्त परिवार अभियान, 8वें राष्ट्रीय पोषण माह, सुमन शक्ती चॅटबॉट आदी कर्मयोगी अभियान आनी हेर जायत्या परिवर्तनकारी उपक्रमांच्या उक्तावणांत आभासीपणान वांटो घेतलो. गोंयच्या आपमजत गटांक 62 कोटी मोलाची अर्थीक मजत वितरण, स्वयंपूर्ण सखींची नेमणूक, 48 आजिविका वाहनांची मंजुरी, SVEP खाला नवे प्रकल्प सुरू करपा वांगडाच सशक्तीकरण आनी आत्मनिर्भरते खातीर समर्पीत हेर वेगवेगळे उपक्रमां सयत सेवा पखवाडा सुरू केलो अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सी वरवीं ही कार्यावळ पणजे कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांत जाली. ह्या वेळार गोंय भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक, मंत्री, आमदार तशेंच हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. भारताचें संरक्षण दळ चड बळिश्ट जालां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पाकिस्तान आनी हेर राष्ट्रांक घर में घुस के मारेंगे असो संदेश दिला अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. भारत देश बेगीनूच ग्लोबल सुपर पॉवर जातलो असो विश्वास तांणी उक्तायलो. आज देशात म्हणजे ऑपरेशन सिंदूर असतले, ऑपरेशन महादेव असतले, हे सगळे करता असताना देशाच्यो सीमा सुरक्षीत दवरपाचे काम जर कोणी केला आसत जाल्यार ते माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या नेतृत्वाच्या सकयल आशिल्ले आमचे डिफेन्स फोर्सीस हांचे हांव अभिनंदन करता. आणि एक मेसेज जी आमी आमच्या दुश्मनांक दिला, घर में घुस के मारेंगे, ही मेसेज जी आसा ही महत्वाची मेसेज आसा. म्हणून तर आज देश सुरक्षित आसा, आज देश ग्लोबल सुपर पॉवर जावपाच्या वाटेर आसा. म्हणून विकसित भारताचे 2047 हे स्वप्न पळयता असताना आम्ही सगळ्या जाणांनी परत एकदा समेस्त गोंयकारांच्या वतीन हांव माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांकां वाडदिवसाच्यो शुभेच्छा भेटयता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नागरिकांक स्वदेशी आपणावपाक आनी ताचो प्रचार करपाक गर्व से कहो हम स्वदेशी बेचते हैं ह्या संकल्पने वरवीं देशवासियांक उलो मारला. आत्मनिर्भर भारताच्या तशेंच स्वयंपूर्ण गोंयच्या दृश्टिकोना प्रमाण हो उलो म्हत्वाचो आसा अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. म्हणता असताना तांच्यांनी जर म्हटला की एव्हरी ह्या देशातलो जो व्यापारी असतलो तांच्यांनी गर्व से कहो की हम स्वदेशी बेचते हैं. म्हणून त्यांच्यानी आपले सगळ्या तरेचे लोकांनी स्वदेशी घेवचे व विकता त्यांच्यानी सुद्धा स्वदेशी विकचे हाच्या खातीर त्यांच्यानी उलो मारला. म्हाका दिसता स्वयंपूर्णते कडेन वचपाचो हो एक नारो आसा. हांव गोंयांतल्या आमच्या सगळ्या वेपाऱ्यांकूय सांगता की गर्व से कहो हम स्वदेशी बेचचो नारो हो आयच्या दिसा दिला. प्रधानमंत्री मातृवंदन येवजणे वरवीं पयले फावट चली जाल्यार 5,000 आनी दुसरी चली जायत जाल्यार 6,000 रुपया दितात. ह्या येवजणेचो लाव गोंयांतल्या बायलांक लेगीत जाला अशी माहिती ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान दिली. मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे जिणेचेर आधारीत तशेंच मन की बात ह्या रेडिओ कार्यावळीचेर आधारीत फोटो प्रदर्शनाचें उक्तावण केलें. हें प्रदर्शन 19 सप्टेंबर मेरेन कला अकादमीच्या कला दालनांत उक्तें आसतलें.
मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आयज पणजे आयनॉक्सात दशावतार ह्या मराठी सिनेमाच्या खासा स्क्रिनिंगाक हजेरी लायली. ह्या वेळार गोंयचे भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक, आमदार दाजी साळकार, आमदार संकल्प आमोणकार हांचे वांगडा दशावतार ह्या सिनेमाच्या मराठी फिल्माचे कलाकार हजर आशिल्ले. दशावतार हो 2025 वर्साचो भारतीय मराठी भाशेचो सस्पेन्स थ्रिलर फिल्म सुबोध खानोलकर हांणी दिग्दर्शीत केल्लो आनी ओशन फिल्म कंपनी आनी ओशन आर्ट हाऊस हांणी तयार केल्लो. दिलीप प्रभावळकर, भारत जाधव, महेश मांजरेकर, सिद्धार्थ मेनन, अभिनय बेर्दे आनी प्रियदर्शिनी इंडालकर हांणी सिनेमात मुखेल भुमिका केल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या वाडदिसा निमतान आयज सावन सुरू जाल्ल्या सेवा पखवाडा कार्यावळीत फोंडेचे आमदार तशेंच कृशी मंत्री रवी नायक हांणी रक्तदान शिबिराचें उक्तावण केलें. सार्थक फावंडेशन आनी विक्टर हॉस्पिटल हांच्या जोड पालवान ह्या शिबिराचें आयोजन केल्लें. आयज फोंडें तालुक्यांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत आनी वेगवेगळ्या सुवातांनी साफ सफाई अभियान जालें. ह्या वेळार प्रियोळ मतदारसंघात प्रियोळ भाजपान आयोजीत केल्ल्या स्वच्छता अभियानात आमदार गोविंद गावडे, प्रियोळ भाजपाची अनिशा गावडे आनी हेर कार्यकर्ते वांटेकार जाल्ले. ह्या निमतान आयज शिरोडा मतदारसंघातूय स्वच्छता अभियान घडोवन हाडलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या 75व्या वाडदिसा निमतान आयज सावन सुरू केल्ल्या सेवा पखवाडा कार्यावळी खाला आयज मडगांवांय रक्तदान शिबीर जालें. मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी ह्या कार्यावळीचें उक्तावण केलें. आयज हे निमतान मडगांव वाठारांत वेगवेगळ्या सुवातींनी जाल्ल्या साफ सफाई अभियानात आमदार दिगंबर कामत, मडगांवचे नगरसेवक आनी हेर कार्यकर्ते वांटेकार जाल्ले. ह्या निमतान आयज नावेली हांगाच्या भलायकी केंद्रांत स्वच्छता अभियानात आमदार उल्हास सुयेकार वांटेकार जाल्ले. शाश्वत शार उदरगत आनी नितळसाण उत्कृश्टताये दिशेन म्हत्वाचें पावल उबारून शार उदरगत मंत्री विश्वजीत राणे हांणी आयज पणजीत इन्स्टिट्यूट मिनेझीस ब्रागांजा सभाघरांत आयोजीत कार्यावळीत स्वच्छता ही सेवा 2025 मोहीम, पीएम स्वनिधी योजना आनी PMAYU 2.0 अंगीकार 2025 अधिकृत उक्तावण केलें. ह्या कार्यावळीत उलयतना मंत्री राणे हांणी राज्याच्या प्रगतीत नितळसाण आनी श्रमाच्या प्रतिश्ठेची म्हत्वाची भुमिका हाचेर भर दिलो. नितळसाण कामगारांच्या कल्याणा खातीर एक इतिहासीक उपक्रम तांणी जाहीर केलो. तातूंत गोंयांतल्या दरेका नितळसाण कामगारांक तांची बरी भलायकी सुनिश्चित जातली आनी समाजात तांचें अत्यावश्यक योगदान मुखार येतलें. सतीक प्रोत्साहन दिवपा खातीर आनी निवळ शारांक चालना दिवपा खातीर राणे हांणी नगरपालिका अधिकार क्षेत्रांतल्या निवळ शारी थळाव्या संस्था खातीर राज्य पावंड्यावेलो पुरस्कारूय सुरू केलो. जातूंत पयलें इनाम 10 लाख, दुसरें इनाम 5 लाख आनी तिसरें इनाम 3 लाख रुपया आसतलें. कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकार हांणी आयज काणकोणा तालुक्यांत स्वस्थ नारी सशक्त परिवार मोहिमेक सुरवात केली. ह्या मोहिमेक आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत लोकांनी आपल्या भलायकीची जतनाय घेवची आनी दुयेंसां आडोवपाचो यत्न करचो अशें तांणी सांगलें. निरोगी बायल ही निरोगी घराची बुन्याद आसा अशें तांणी म्हळें. तशेंच कोणाक तांच्या भलायके विशीं कागाळ आसल्यार तांणी बेगोबेग दोतोरा कडल्यान तपासणी करून घेवची अशें तांणी मागलें. जीएसटीच्या नव्या सुदारणांक लागून कर उणें जावन जनतेचे सुमार 2 लाख कोटी रुपया वाचतले अशें केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी सांगलां. विशाखापट्टणमांत आयज जाल्ल्या नेक्स्ट जेन जीएसटी सुदारणा विशींच्या आउटरीच प्रोग्रामांत उलयतना सीतारामन हांणी 5% आनी 18% अशे 2 स्तरीय कर प्रणालीन दिसपट्ट्या गरजेच्या वस्तूंचेर आनी जीवनावश्यक वस्तूंचेर भार उणो करून गरीब आनी मध्यम वर्गाक व्हड प्रमाणांत फायदो कसो करतले हाचे विशीं म्हायती दिली. श्री कामाक्षी देवी होमिओपॅथीक मेडिकल कॉलेज आनी हॉस्पिटल शिरोडा आनी इंडियन रेड क्रॉस सोसायटी गोंय हांच्या सहकार्यान राजभवनांतल्या नवीन दरबार हॉलांत मल्टी स्पेशालिटी भलायकी शिबीर जालें. राजकोटाच्या रेल्वे क्रिकेट मैदानाचेर चालू आशिल्ल्या वरिश्ठ बायलां क्रिकेट सर्तीत सराव T20 क्रिकेट सर्तीत गोंय पंगडान सौराष्ट्राचो 7 विकेटींनी पराभव केलो. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्या त्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 28.7 डिग्री सेल्सियस तर किमान 24.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. राज्यात फुडले कांय दीस कांय वाठारांनी हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडूं येता. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज मध्य प्रदेशांतल्या धारांतल्यान देशव्यापी स्वस्थ नारी सशक्त परिवार अभियान आनी 8व्या राष्ट्रीय पोषण महाशिबिराचो शुभारंभ केलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या 75व्या वाडदिसा निमतान वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन जालें. भारताचे संरक्षण दळ चड बळिश्ट जालां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पाकिस्तान आनी हेर राष्ट्रांक घर में घुस के मारेंगे असो संदेश दिला अशें मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकार हांणी आयज काणकोणा तालुक्यांत स्वस्थ नारी सशक्त परिवार मोहिमेक सुरवात केली. शार उदरगत मंत्री विश्वजीत राणे हांणी स्वच्छता ही सेवा 2025, पीएम स्वनिधी योजना आनी PMAYU 2.0 अंगीकार 2025 अधिकृत उक्तावण केलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो आयकूंक मेळटल्यो फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.